आज काल जे आंदोलन चालू मिराबागाचे 27 दिसाचे आंदोलन जाताले आणि काल विधानसभेक या आणि जे एक स्टेप घेतली मिराबागकरांनी की कसं जाता की जेन्ना कोणूच आयकना सरकार जेन्ना भयरी उरता तेन्ना अशी काही स्टेप्स घेवचे पडटात आणि ती स्टेप्स हांणी घेतली आनी पयलीं टायम अशें गोंयाक एक पॉयंट घातलो की सभापतीन आपल्याक हांकां पुलिशीच्या हातांत दिलें ते सामकें बरोबर नाशिल्लें की पुलिशीक हातांत दिवप कित्याक ते कोण क्रिमिनल्स न्ही किंवा एनी ते एक आपल्याल्या जेन्युइन मागणीसाठी आयिल्ले. सो हांव तांचें परत अभिनंदन करता आनी आमच्या अध्यक्षाक सांगता की तांचे हार घालून स्वागत करपाचें की तांणी जें भोगलां आनी त्या लोकां साठी भोगलां ते सरकारान आपले खरे रूप दाखोवन दिले का की सरकार एक सालाजारशाही ह्या विवा पुर्तुगालाचो एलर्जी आहा पूण सालाजार जे भशेन वागतालो ते भशेन सरकार वागूंक लागला. प्रशांत नाईक जो आमच्या पक्षान आहा ताणें आनी रॉडनी फेडेरल ताणें भट्टा कमिशन रिपोर्ट म्हळ्यार मार्क्स स्कॅन्डलाक तो रिपोर्ट मेळनासलो म्हणून पत्रकां उडयली. मुख्यमंत्री प्रताप सिंग राणे आशिल्ले. मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन म्हळ्यार इंग्लीश वाय कोंकणी जाय म्हणून माय भास जाय ह्या मनोज पर्रीकराचे लिडरशिपीच्या अंडर हे एज्युकेशनाक असोच बोवाळ जाल्लो. BJP आपल्याक कांय खबर नाशिल्ल्या भशेन वागत ना आनी सुदिनाक 27 वर्सांची सिलेक्टीव एमनेजिया जी जाल्या म्हळ्यार ताका विसर पडटा. ह्यो वस्तू विसरलो तो दुसऱ्यो सगळ्यो यादी येता अशें जावंक जायना आनी गोंयचे लोक पिशे न्ही. पूण सरकार एक पॉयंट दाखोवंक सोदता. पॉयंट कितें की आमी तांकां एक राती भितर बंदखणीन दवरतले आनी तांणी तांकां एक राती बंदखणीन दवरले. ते सेक्शनांनी तांकां 24 आवर अरेस्ट जावन तांकां पर्सनल बॉन्डाचेर सोडचें पडटा. जेन्ना ते बेल एप्लाय कर हांवें तांकां सांगिल्लें की आसूं म्हणजे हांगा लोक स्ट्रायकार बशिल्ले हांगा पुलीस स्टेशनाचेर लोक रातचे बशिल्ले तांकां सगळ्यांक बायलांक बिलांक त्रास जावचो न्ही म्हणून तांकां बेल घालून दिली. तेन्ना आमचो IAS ऑफिसर कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर दोनूय IAS ऑफिसर आहा हे नाच जाले बेपत्ता. जेन्ना बर्च ट्रेजेडी जाल्ली तेन्ना कोणाचो रोल कितें आशिल्लो कोण खंयच्या ऑफिसरान कशें भायर सोडले हें सगळें आतां एसेंब्लीन काडपाचो आहा. 27 दीस जाले सरकार जागो जायना. सरकारचें फक्त एटेन्शन ड्रॉ करपा खातीर एक सिंबॉलीक एक्शन करता. कितें घाल ताणें पेपर कसो उडयला प्रशांतान पेपर उडयले ताणें फक्त हें अशें दवरलां इतलेंच आमकां न्याय दिया. न्याय कसलो की येवन आमचे कडेन उलया इतलें म्हणून सरकार करपाक तयार ना. आनी मंत्री सारको रागार मुखेलमंत्र्याक स्पिकराचेर रोल आपल्यान घेतलो. हावज इज अंडर द स्पिकर हाका भितर उडय मुखेलमंत्र्याक सांगप न्ही तें. पूण हें सगळें ताणें दाखयलें खरें रूप दिसलें तांचें. आनी ते कितें मागतात ते मागतात की आपलो जागो जंय हस्ती विसर्जन जाता तो जागो राखून दवरचो आपलें देवूळ राखून दवरचें गणपती विसर्जन जाता तें राखून दवरचें. हे सगळें आमचे हिंदू धार्मीक विधी वॉलंटरीली सावंडे बंद जाले. हांगा लोक आयले आनी पुलीस स्टेशनाचेर बसले. हें सगळें जावन सरकाराक कितें दिसता की हें भायर येवपाक जायना. सरकार इन्सुलेट करूंक सोदता सॅनिटायज करूंक सोदता. सॅनिटायज करून जावचें ना. हांव तांकां सांगूंक सोदता एक की ओपोजिशन गोंयांत जितें आनी हिंदू लोक म्हणटा तांकां तुमच्या ग्रांटेड घेवंक जायना. आतां सावंड्या मतदारसंघात आमी इंट्रस्ट घेतले आनी हो इशूच न्ही आनी कितले इशू तांचे आहा थंय सारके इशूचेर आमचें एटेन्शन आतां आसतलें. ही दादागिरी म्हणटा ती चलची ना आनी ही क्लियर कट मेसेज आहा. पणज्याक आंदोलन जालें तेणें सांगलां तुमी अशें लोकांचे बगल्या मोर्चा काडून रस्त्यार चळवळी करून आनी हें करून तुमचे प्रश्न सुटपा ना. तुमचे प्रश्न सुटले जाल्यार योग्य त्या जाग्यार सरकारचे योग्य ते जागे आसात त्या जाग्यार या तुमी. आमी योग्य त्या जाग्यारच गेले आनी आमचे प्रश्न आमी मांडला. आमी कांय करूं ना आमी कितें बंद करूं ना कांय करूं ना आमी. तुवें म्हणजे तुवें गेले उतर आमी तें हें केलां तुवें जें सांगलां तुमी योग्य त्या जाग्यार आनी तुमचे प्रश्न मांडात. आमी थंयच प्रश्न आमी तुमचे फुडें मांडले आनी आमी कांय बंद करूं ना. मनीस पूण कितले ढोंगेर कितले नाटक तो पळया. 2 वर्सां लास्ट फर्स्ट जावन आमी ते आंदोलनाक बसले कित्याक तेणी चालू केलें सकयल खणपाचें आमगेले ते वस्तना हितून. आतां कशें आसा आमदार येवपाक जाय आमदार येयंकच ना. आमचो गणेश भाव आसा तो येयंकच ना. आमी कितें करपाचें. लास्ट मागीर आमकां हो स्टेप घेवपा पडलो की आमकां आमचे हितून विधानसभे वचून ते आमकां हें मांडपाक पडलें. खरेंच बरें दिसता गोंयची जी लोकशाही राखपा खातीर विजय सराक वावुरता. विधानसभेक आमचे भाव गेल्ले मिराबादचे तेंचेर तो FIR करपाक जाय पर्वरी पुलीस स्टेशन आनी पर्वरी पुलीस स्टेशनार काल 15 वरां चौकशी केली जाल्यार 15 वरां कंटिन्यू एक त्या वरान चौकशी केली
FIR नोटीस दिल्या आनी सांगलं फाल्यांच्यान डेली पुलीस स्टेशनार येवपाचें. हांव सरकारा कडेन मागता, मुख्यमंत्र्या कडेन मागता, हें सगळें लक्ष घालून हें जें कितें पळय केलां हें ताबडतोब मध्यस्थी करून हें कॅन्सल करचें, तांकां त्रास करचे न्ही. त्यांनी गुन्हा केलो ना, फक्त तुमचे दोळे भिडायल्या न्हिदलेलो आसा. म्हणजे आमी सदांच म्हणटा न्हिदलेल्या मनशाक उठोवपाक बरो तो उठतलो, हीच कंप्लीट जातली. पूण जो न्हिदीचें सवन करता ताका उठोवपाक विजय सरदेसाय जाय आनी फुडल्या वाटचाली गोंयांत विजय सरदेसाय मुख्यमंत्री जावपाक जाय ही गोंयकारा कडेन हांव कळकळीत विनंती करता. चल या पुढे.